चडशे आमदारांनी तुमच्या अशें म्हण आयकलां की नुस्तें खावंक ना, तुमकां नुस्तें दिल्लें पळय तें एज अ लंच, ऑपोजिशनान लंच, हेजेर कितें म्हणात, वॉट इज इट फियरींग तुमी फॉर वॉट इट इज, बिकॉज तुमी एके सायडीन इशू रेज केले की तुमकां नुस्तें सर्व केलां, वेदर इट इज बीन चॅक्ड ऑर नॉट, कांय ना खबर. नुस्तें सर्व केलां की म्हाका पळयलें ना, कित्याक आयज हांव खायना म्हणटकीच तूं सगळ्यांक विचारी कोण खाला म्हणलें, सगळ्यांक विचार, मोस्ट ऑफ देम हॅव नॉट इटन टच द फीश, थोड्यांचो खंय बेरेस्तार आहा तुमच्या भाशेन. लोकल फीश इज इट फियरींग ओ इज इट फियरींग फॉर दीस इशू ओ वॉट इट आसा आसा ऑफकोर्स आसा. सो तुमी हांव ना इज इट फियरींग फॉर दीस इशू आसा रे ऑफकोर्स आसा न्ही. आजून सुद्दां आतां फीश बॅन म्हणटा, बॅन म्हणल्यार नुस्तें खंयचें पळय बॅन केलें, तुमकां नुस्तें खेळिल्लें. ताका एक क्वेश्चन आसलो फिशरी डिपार्टमेंटाचेर, क्वेश्चन नंबर 3, ताजेर हांवें विचारलें की हांगसर फीश भायर सावन कितली येता महाराष्ट्रा, नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रा, कर्नाटका आनी केरला. एक रिप्लाय येयलें म्हाका, कांय तेंचे कडेन हें नासता, एके सायडीचें नुस्तें बँड म्हणटा आनी एके कडेन तुमकां नुस्तें येयला. डीड यू ऑल ट्राय टू फायंड आउट खंयचें येयलां भायलें वो खंयचें पळय तें नुस्तें सांगपाक शकना. बॅन म्हणटा म्हळ्यार आतां आमी तें नोटिफिकेशन पळयलां, ताजेर त्या नोटिफिकेशनाक मेन्शन केलां नुस्तें बॅन म्हणून, आनी बॅन केली जाल्यार सुद्दां त्यो खंयच्यो गाडयो बॅन केल्यो, व्हडल्यो बारक्यो कितली येता तें खबरच ना. सो तुमकां खंयचें नुस्तें येयलां तें, तुमकां खंयचें नुस्तें येयलां तुमकांच खबर ना. आतां तुमकां ऑपोजिशन चेंबरान येयला पळय, आतां येयला खबर, येयला येयला तुमकां येयलें येयला खबर. ऑफकोर्स आयज नुस्तें खंयचें तें कळचेंच ना न्ही. बॅन केलां म्हणटा जाल्यार बॅन केलां म्हणल्यार हांव एकच म्हणटा बॅन केला, खंयची नुस्तें बॅन केलें. सो यू ऑल आर ऑल्सो कन्फ्यूज, खंयसर कितली येता तें खबर ना, कितली येता तें नुस्तें खबर ना, जाल्यार बॅन खंयचें केलें. सो तुमकां नुस्तें खंयचें येयलें तें तुमकांय खबर ना, इट्स अ कन्फ्युजन. आज दिला दिला आज ब्रेस्तार हांवें ना, तुवें हांव ना पूण तुज्या दुसऱ्या आमदारांनी खाल्ला.